मुखेल वोळ, तुवें म्हाका करूंक दिल्लें काम हांवें शार्ती पावयलें. नियाळाक आदार. 2025 वर्सां आदलो क्रिस्ती भावार्थ आमचो. देव सोबद आसलो तो मनीस जावन बापाचे खुशये प्रमाणे संवसारांत जल्मांत आयलो, मनशां मदें जियेलो, सर्गींचें राज परगटलें, सोबार लोकांक पेकोवणी दिली, पातक्यांची पातकां बक्षिलीं, सैतानाचे पदवे आड तो झुजलो, शिसां सांगाता जियेलो, देवाचें उतर तांकां शिकयलें आनी पवित्र पुस्तकांत सांगलोल्या प्रमाणे ताणें कोश्टांचें मरण सोंसलें. तो खुर्सार मेलो, ताका निकिपिलो आनी तिसरे दिसा तो नव्यान जिवंत जालो. सोबार जाणांक तो दिश्टी पडलो आनी 40 दिसांनी वैभवान स्वर्गार चडलो. आतां बापाच्या उजव्याक बसला आनी एका दिसा आमची मनसुबी करूंक परत येतलो. तोच तो सोमी जेजू क्रिस्त, आमचो एकलोच देव आनी दोनी. भावार्थाची पाटलावदारां आमी. जेजून बापाची खुशी केली, आमचो भावार्थ आमी वाडोवया. जेजूची बरी खबर सगल्यांक परगटून ह्या उत्सवीक वर्साचो आमचो हेतू करुया. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपलें कार्य सोंपून बापाशी परत वेता. हीच भावना आमकां आसूंक जाय. देवान आमकां खेरीत येवजणेन जल्माक हाडल्यान जाल्यार ताची खुशी करूंक आनी एक दीस ताच्याच राज्यांत परत वचूंक. आसात काय आमी तयार? बरें तें करून आनी वायट तें सोडून दिवन स्वताचे आनी नितीचे वाटेर चलूंक वावरुया. म्हजो थाराव. जेजूच्या पावलांनी चलून हांव सर्गीची वाट धरूंक वावुरतलें.